संतोषान सौम्य तुझे समोर आया बलिदान करत्या करजा धन्य तुका भेटयता विस्ताय तामकां नोवेल संकेला विसबे तामकां नोवे विसांगलेला तुझ्या उपकारा करता पटयता तुझी दया आमचे देव मन मागता उत्तर ऐकूंक देखता जिने तुझ्या मिनी बागेता संतोषान वळवळलासा सौम्य तुझे समोर आया बलिदान करत्या करजा धन्य तुका भेटयता तुझे कुडीचे आम्ही दिसते दिसते सांगे तुझ्या जिया टेपला आम्ही लांबून कुदे तुझ्या उपकारा करता पटयता तुझी दया आमचे देव मन मागता उत्तर ऐकूंक देखता जिने तुझ्या मी मागेता संतोषान वळवळलासा सौम्य तुझे समोर आयला बलिदान करत्या करजा धन्य तुका भेटयता संतोषान वळवळलासा सौम्य तुझे समोर आया बलिदान करत्या करजा धन्य तुका भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो तुमचे सोवे असो आज पास्का काळाच्या 4थ्या आयताराच्या येवकारिस्तांत सोम्या भेटोवंक ताका सेवंक ताचे तावन प्रेरीत जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानाक हजर जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक स्वागत. आज पयले बोटी जिजू काळजान घेवंक अत्रेगान राखून आसल्या सर नेणट्या भुरग्याच्या नांवान हांव तुमकां मोग आसो आनी संतोश असो येवकार मागतां. आयची देवस्तुती मोवाळ गवळ्यांच्यो मोगाळ शेळयो जावया म्हणलो संदेश दिता. जिजू बरो गवळी आमकां ताच्या शेळयांक मोगान राखता, सांबाळटा आनी जतन करता. आमी ताचे संगी ताच्या हिंडान मोगान जी येताना पासवो सोरो म्हणली बेसांव आमकां लागतात. आज देव आपोणेचो आयतारी संभ्रमता. जेजूची बरी खबर परगटूंक आमच्या पिरगज कुटुंबांतल्या युवा जाणां देवाच्या आपोण्या पाळो दिवंक आदार दी म्हणून मागता. आज पयले पोटी जेजू काळजान घेवंक थायर आसच्या सर भुरग्यांक तांच्या आवय बापायंक पोदोर मोदोरनी कुटुंबांच्या सर्वांक जाय आसची कृपा ह्या अर्घा बलिदाना वेळार मागया. मगाळ भुरग्यां आनी भाव भयणीनो, आज पयले फावटी जेजूक काळजां सेवंक 8 जाणां भुरगीं आयती जाल्या तांचे बसत तांच्या कुटुंबा बसत आमी प्रत्येक तरान मागया. जेजूक ताणें काळजान सेवून ताणीं बरीं भुरगीं जावंक, बरो फुडार जोडूंक
आणि बरें जिवीत जियो आवय बापूय आनी तांच्या कुटुंबाक तांणी बरीं भुरगीं जावन वाडोवंक जाय अशी कृपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागता आसतना आज आमी प्रस्तावनांत आयकल्या प्रमाणे मोवाळ गवळ्याच्यो आनी मोगा शेळयो आमी जावया. देवाक आमी मानवो बऱ्यो शेळयो जाय जाल्यार आमी देवाक आयक जाय, जेजूक आयक जाय, जेजूक आयक जाय, वळख जाय आनी जिये जाय. आनी तो वळ मात्र आमी ताच्या उतरा प्रमाणे जियेत आसतना आमी ताच्या मोगाच्यो हिंडाच्यो शेळयो आमी जाता. देखून जायते फावटी आमी चुकोवन पडल्या खातीर पातकांत पडल्या खातीर देवा लागचें बक्षणें मागून सांगता आमी म्हणया हांव पत्की देवाक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उतरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भयसदान संस्कार मरये सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वदार देव आमची काकुळट करून आमची बादकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो.
सर्गींच्या मोगाळ बापा तुझ्या एका सिंडांत सर शेळयांक ताराण मिळचे म्हण बरो गवळी कसो तुझो पो जेजून सरांत आयलो शेळयांक तो आपापल्या नांवान वळखता तांकां रगतान तांचे फुडें वचोन बऱ्या सरोवाक तांकां पवयता तर आमच्या गवळ्या सोताळो सदांच वळखूंक ताचे फाटल्यान वचूंक आनी नागोवण्याच्या हातांत सुटोन जेजू दिता ते तुजें शुभम जिवीत घेवंक आमकां पावो कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवाड चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वसप. तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगता उबो रावलो आनी व्हडल्या तळ्यान लोकां लागीं उलोवंक लागलो. तर तुमी कुर्सार मारलेल्या त्याच जेजू देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायलाचे सगळे घराणे दुबावावीन जाणा जावं. ही उतरां आयकताच तांची काळजां शिंदलेल्या बरी जालीं आनी पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदूता लागीं तांणी अशें विचारलें, भावानो तर आमी कितें करीचे? तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली, पाता क्रेडा आनी जिनी बदला आनी तुमचे मदले हर एकलो आपल्या पातकांचे बोक्सांनी सोडच्याक जेजू क्रिस्तचें नांवे पविस्नान घेवं. तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक तुमकांच म्हूण ही बसवणी केल्या. तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या सोमेस्तांक म्हूण ती केल्या. जाका सरेस्पोर आमचो देव आपोवणें दिता त्या हर एकल्याक म्हूण ती केल्या. ह्या आनी हेर साबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवां दिवंक पळयलें आनी हे नश्टे संततींतावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो. उपरांत ताचें उतर मानून घेतलेल्यांक पविस्नान दिलें. सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळान दाखल जाले. देवाचें उतर. Servis formoso cori, cais paca bunela. Servis formoso cori, cais paca bunela. Paspo suro meltatei, tu maka vishiv dita. Mishadat ka sershi. Maka tua pun burta Mucha jibak novyan Ghetai dita Servis formoso cori, cais paca bunela. Apya navasri Tu maka nit martin selaita काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलता तरी कसल्याच वायटान हांव भियेव सोना. कित्या तूं मुजे सुवे आसाय तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दिता. Servis formoso cori, cais paca bunela. Servis formoso cori, cais paca bunela. साप पेद्रूच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. प्रिती मोगाच्यानो बरें केल्ल्या खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणेकान तुवें तें सोंसलाय तेदवां जाल्यार देवाक तूं म्हणवताय.
तुमकां आपोवणें मेळना ह्याच खातीर कारण तुमचे पासून पयले क्रिस्तान कस असल्यात ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या. ताणें कांयच पाक आदारलें ना आनी ताच्या तोंडांतल्यान कसलेंच कापाटपण आयलें ना. ताका सवल्या वेळार ताणें फाटीं सवलें ना. ताका कश्ट येतना ताणें बेश्टयलें ना. बागार नित्य प्रकाश करतेल्यांचे जतनेक आपणाकच ताणें ओपून दिलो. आमी फातकाक मरून पवित्रपणाक जिवच्या खातीर कुरसायलेले आपले कुडींत ताणें आमची फातकां वयलीं. ताच्या गाया वरवीं तुमी गुण जाल्यात. तोळ पर्यंत वाड सुकून गेल्ल्या बकऱ्या बरी आशिल्ली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या रखण्या आनी गवळ्याते फाटी आयल्यात. देवाचें उतार. बकऱ्यांक वळखता आनी ते म्हाका वळखता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजून फरिजवांक सांगलें, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण बोकऱ्यांच्या गोठ्याक दारांतल्यान भितर सरण आसतना दुसरेच वाटेन वयर चडून येता तो चोर आनी लुटकार. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गोवळी. हाका राखवल दार काडटा. बोकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या नांवान उलो करन तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सकडांक भायर काडटच तांच्या फुडल्यान तो बेता आनी ताचो ताळो वळखतात ते बोकरे ताच्या फाटल्यान येतात. परक्या फाटल्यान ते बिलकुल वचनात. ते परक्याचो ताळो वळखनात जाल्ल्यान ताचे तावन ते पोळण दवतात. जेजून तांकां येवपार सांगली पूण ताणें सांगलेलो सो तांकां अर्थ जालो ना. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, सद्दां हांव तुमकां सांगता, हांवूच बोकऱ्यांचें दार. म्हजे पयलीं आयले सर चोर आनी लुटकार, देखून बोकऱ्यांनी ताका गुमान करूंक ना. हांवूच तें दार. म्हज्या मुखान भितर सरता तो शाबितायेन आसतलो. तो भायर भितर वेतलो, ताका सरव मेळटलो. पूण सोर येता फकत सोरूंक, जिविशी मारूंक, विबाड करूंक. पूण हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून, भरोवन वमतोवच्या मापान तें मेळो म्हणून. देवाचें उतर ये वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तई मोगाच्या बाबान आनी भयणीनो, आनी आज पयले फावटी जेजूक काळजांत सेवंक आयतें जाल्ल्या सर भुरग्यांनो, वरती तयाराय आज तुमी केल्या. सगळ्या पिरगस कुटुंबान केल्या. पिरगस ह्या जाका सांगाता मेळोवन, आवय बापायनी सांगाता मेळोवन ह्या एका वर्त्या गणिताक तयाराय केल्या. आत्मीक तयाराय, लौकीक तयाराय, सांगाता दोतोवन बाबाताची सतां भविसभेची शिकोवन हाच्या मुखांतर ही तयाराय जाल्या. आनी कंडिजामा कळीत आसा
हांगासरच्या तुमच्या विगारान परती तयार केल्या, कित्याक ही गरजेची तयार आहे. कित्याक म्हळ्यार ही भुरगीं आमकां मात्र ह्या वेळार पयल्या कुंभार आमच्या हातांत मेळटात. हे पयलो कुंभार जालो, मागीर क्रिस्मा येतना मागीर दोतोन तिशीन 50-50 गी आनी गी कांय कोत आसना, काजाराक येतना कांय कोत आसना, मागीर प्रिपेर करून येतात आनी सबारपटी काजराची दोतोन करतना पडल्यान सक्रामेंत घेतल्या म्हळ्यार गोत आसना आनी उपादेश घेतल्या म्हळ्यार कळीत ना. ताज्या उपरांत शॉर्टकट आसा गी सरतात. हे मागणे बरा नासतना शॉर्टकट आसा गी एनओसी दिवंक जाता गी मनीस सांगतात. असल्या परिस्थितींत आज व्हरतो संभ्रम देखून आज देवाचें उतर आमी थोडो वेळ नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आज सबित एक संदेश आसा. तो संदेश कसलो आयकला गी प्रस्तावनान पाद्र्यापणी सांगला काय ना. आज आमचो बैलोत्व संभ्रम, बैलोत्व आडामर बैलोत्व संभ्रम आयच्या प्रस्तावनांतली उतरां आमच्या कानांत बडोवनात. परतून पाद्र्यापण प्रस्तावान परतून सांगला दोनूच शब्द, गोवळी आनी शेळयो. गोवळी आनी शेळयो, बोरो गोवळी आनी बोरो शेळयो. ह्या सगळ्या आज बोऱ्या गोवळ्याचो आयतार म्हण आज आयतार संभ्रमतात. पास्काळचो चवथो आयतार म्हण आज संभ्रमतात. आनी सगळ्यांनी आनी आमच्या दियेसींत देव आपोण्याचो आयतार म्हण आज संभ्रमतात. देखून मोगाच्या भुरग्यानो आज जें कितें आमी नियाळ करून घेता तशें सोडिलां न्हू हें आमच्या काळजांत उरोवंक जाय. देखून कशें उरोवचें त्या मापान आमकां थोडे शब्द सांगतना मातशें हरी एक पटी तुमच्या उडासाक उरतले. बोरो गोवळी म्हळ्यार कोण म्हणल्यार व्हडलें एक सवाल आसा. बोरो गोवळी म्हळ्यार कोण, ह्या गोवळी म्हळ्यार कोण. आयच्या वाचपाक आमी वांजेलांत गेल्या जाल्यार ते एक्सप्लेनेशन आसा. जर तर तुमी शेळयांक पळयल्यात, ह्या गोवळ्याक पळयल्यात जाल्यार तुमकां समजता. प्रत्येक जावन नॉर्थ कर्नाटकांत काम केल्यार बिदर, बिजापूर, गुलबर्गा तेने परत आमी गेल्यात जाल्यार हें स्वस्थ समजता. कित्याक थंयसर शेळयो आनी तो गोवळी कशें शेळयांक सांबाळटा म्हणून. आमी थोडे परिचित आसले दिशेन हांव दिशेन काम केलां सुमार 8-9 वर्सां. तो एक 200-300 बोकऱ्यांक एकलो येदोसो भुरगो सांबाळटा. धाकटो भुरगो 200-300 बोकरे एकलो भुरगो सांबाळटा. तांकां भायर काडटा, आपूण हाडटा आनी ताचो मात ताळो आयकता. हे पटी हांवें टेस्ट केल्लें आसा. म्हजो खंय ताळो आयकतात की म्हणून हांव पाद्र्याप म्हजो खंय ताळो आयकतात म्हाका काय अर्थ करूं ना. पूण त्या भुरग्याच्या ताळ्याक तक्षण आयकतात. तक्षण आयकता. ताळो एक ताळो काडटा तो ताळ्याक एक बोकरो ताका आयकता आनी ताच्या फाटल्यान येता. विशेष हांवें ट्राय केलें, म्हज्या फाटल्यान येतात घेवन कोण निवनात पूण ताच्या फाटल्यान येता. ही बोऱ्या गोवळ्याची लक्षणां. तें कितें सांगलें म्हळ्यार आमकां समजूंक जाय. आयच्या तो 100 बोकऱ्यांचो गोवळी ताका राखवल दार काडटा, बोकऱ्याच्या ताळ्याक कान दितात, तांकां तो नांवान आपयता, नांवान आपयतना तांकां तो भायर काडटा, तांकां सगळ्यां भायर काडटा, ताच्या फुडल्यान येता आनी ताचो ताळो वळखतात. आनी एक उतर आसा थंयसर, परक्या फाटल्यान ते बिलकुल वचनात, बिलकुल वचना. जेजू बोऱ्या गोवळ्याचें आज आमी प्रत्येक रितीन फेस्टिवल आचरण करतना ताच्या संगतीनी थोडे आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पयलो शब्द तुमी उडासतो सगळे भुरग्यांनी, मागीर हांव पाद्र्यापडे विचारून सांगता आनी कितें दोतोर विचारतना आनी गेले स्ट्रिक्ट करून विचारचें सांगता हांव. पयलो शब्द उडासतो जावन आसा वळखोवचें. वळखोवचें. जेजूक आमचो बोरो गोवळी म्हणून वळखोवचें. वळखोवचें म्हळ्यार तो जेजू आज तुमच्या काळजांत येता. इज नॉट अ ऑर्डिनरी पर्सन. ऑर्डिनरी पर्सन. तो जिवीत असो उंडो बोरो गोवळी, तो देव, तो आमचो सोडवंदार, तो आमचो रचणार, तो आमचो पोसणार, तो आमचो इश्ट, सांबाळणार, सुखांत दुखांत पिडेंत भलायकेंत आमचे सांगता आसचो आमचो जेजू. माय सेवियर, माय गॉड. त्या देखून अशें म्हूण आज तुमी वळखूंक जाय. आज तुमी तो उंडो हातांत थंयसर ह्या जगाच्या मिसापान तुमी तोंडांत जिबेर घेतना तो एक उंडो कोणीतो. दॅट इज जिजस. जेजूस कोरोस थंयसर जर आसा म्हूण आमी वळखूंक जाय. त्या देखून आज मात्र न्ही हरी एक दीस आमी वळखूंक जाय. आज मात भक्तीपणान जिबेर आमी जेजूक घेवचें न्हय, फॉर एवर एंड एवर आमी घेवंक जाय. पयलो शब्द म्हूण आसतो जेजूक आमचो बोरो गोवळी म्हणून वळखूंक जाय. कितें करूंक जाय?
वळखोंक जाय, रेकग्नायज वळखोंक जाय, समावडा आसता. दुसरे शब्द आसा ताका आमी आयकोंक जाय. यू मस्ट लिसन टू जीसस. जेजूक आमी आयकोंक जाय. आवय बापायचें आमी आयकना सबारपटी केन बिकन करता, हेणे आयकल्या तेणे काम सांगल्यार आमी सुकारी मारता, तिशन येता विशन येता, आमकां कळीत आसा. पूण बोऱ्या गोवळ्याक जेजूक आमी आयकोंक जाय. आज तुमी जेजूक आयकलां केदळा? आज तुमी जेजूक आयकलां केदळा? आनी तर आमी वचपां कॅन्सल करया नाका. पयलें वचप, दुसरें वचप वांचेल. देवाचें उतर जेजू आमचे लागीं ह्या देवाच्या उतरा मुखांतर उलयला. आयचें पयलें वचप आनी आयचें दुसरें वचप, ह्या दोनीय वचपांनी आयच्या वांचेलांत जेजू आमचे लागीं उलयला. देखून जेजू आमचे लागीं उलयता, देखून ताका आमी आयकोंक जाय. ताका आमी आयकोंक जाय. देखून बोऱ्या गोवळ्याक आमी आयकोवचें म्हळ्यार ताचें उतर आयकोवचें. देखून पयलो शब्द हांवें सांगलो उडा सुद्दां वळखोंक जाय. दुसरो शब्द हांवें सांगलो आयकोंक जाय. आयकोवचें खंय? देवाचें उतर आयकोवचें. देवाच्या उतरांत जेजू आमचे लागीं उलयता, देव आमचे लागीं उलयता. दिस इज द वर्ड ऑफ गॉड. त्या देखून देवा जेजूक आमी आयकोवचें. तिसरें आसा जेजूक आमी सेवचें. जेजूक आमी सेवचें. फर्स्ट वन वळखोवचें, सेकंड वन आयकोवचें, थर्ड वन सेवचें. आज मोगाळ भुरग्यानो तुमच्या आवय बापाय सांगाता, तुमच्या आवय बापायच्या भावार्थाची एक रुजवात. कितें म्हळ्यार पयले पटी बावतिस्म दिताना ह्या जागेक सवाल विचारता, सगळें सांगून जाल्या पांत आतांच उसारिल्ल्या भावार्था प्रमाणे ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान दिवंक तुमकां खुशी आसा म्हणून आवय बापाय लागीं ह्या प्रत्येक रितीन विचारता. त्या देखून जेजूक सेवंक तयार करच्या कामांत आनी ताच्या उपरांतल्या कामांत आवय बापायचो पात्र प्रमुख आसा. देखून भोवशे हांगासर तयारी करता आसतना पाद्र्यापण ह्या विशीं गामान दिलां. आमच्या देशी गामान दिवंक आसा. आवय बापायचो भावार्थ बरो आसल्यार मात्र, घट्ट आसल्यार मात्र तें सगळें आत्मीक कार्य बऱ्यान जाता. देखून जेजूक सेवंक आज तुमकां टिचरांनी पाद्र्यापणी तयारी केला. खंयसर सेवचें उडास स्टोरी जंय एवकरिस्तांत. जेजून निमाण्या जेवणार एवकरिस्त घडलो. ताणें उंडो घेतलो, तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें कितें म्हळें? इतलीं वर्सां मीस आयकल्लें बरो वेस्ट. कितें म्हळें? घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. ताच्या उपरांत ताणें काल्स घेतली, देवाक अर्गां दिली आनी शिसांक दिली आनी म्हळें घेयात आनी पियेयात, हे म्हजें रगत. म्हळ्यार एवकरिस्तांत जेजू आपणाक संपूर्ण मापान खाली करता आनी ताची कूड आनी ताचें रगत आमकां आत्मीक काण जावन दिता. आनी हें जावन आसा, हो जावन आसा एवकरिस्त. देखून आज मोगाच्या भुरग्यानो पयले पोटी तोच जेजू तुमच्या काळजांत एवकरिस्त जावन येता. ह्या देखून ताका तुमी आज भक्तीपणान सेवंक आसा. फर्स्ट शब्द वळखोवचें, सेकंड शब्द आयकोवचें, थर्ड शब्द सेवचें. व्हेरी गुड. चवथो शब्द आसा जेजूक सेवल्या उपरांत आमी ताचे लागीं उलोवचें. यू मस्ट स्पीक टू जीसस. जेजू लागीं उलोवचें. देखून आमी म्हणटा सभेत उलय सोम्या उलय, आयकता साकोर तुजो. देखून आज पयले पटी जेजू तुमच्या काळजांत आयिल्ले तक्षण जेजू लागीं तुमी उलोवंक आसा. आमी उरलीं कितलीं बट्टांगां मारता, मोबायलार उलयता, वॉयस नोट घालता, ताज्या पांत वॉट्सॅप कॉल करता, कॉन्फरन्स कॉल करता, उलोवचें मस्त उलयता. पूण जेजू लागीं आमी कितलें उलयता? काल म्हाका एक भलायकी मागोवंक आसलें. व्हडलो संभ्रम गाला संभ्रम म्हणटात, पुरा ओपन बार ते संभ्रम पुरा. ताज्या पांत भुरग्याच्या विशयान सांगतना एमसी म्हणाले, हे आमचें भुरगें मस्त उलयता, नातल्यार उलयता. ताका हांवें चाटर बॉक्स म्हूण नांव दवरलें. चाटर बॉक्स म्हणल्यार कितलेंय उलयता पुरा.
कंटिन्युअस आम्ही असं न्हू मी इस्कान लोभ का काडूंक बसत ना थंयसर बेसां मागता इल्लें ताका बेसां दिवचें आयस उलोवचें देखून काल ताका हांवें सांगलें आनी मुखार तूं कोणा लागीं उलयताय आनी पप्पा मागे लागीं उलयता देखून हांवें सांगलें आज तो न्हू चाटर बॉक्स वय पूण आनी तुवें जेजू लागीं उलोवंक जाय जेजू लागीं उलोवंक जाय जेजू लागीं उलोवचें म्हळ्यार तुमचें सुख दूख सांगचें देखून दोन वाटो तुमकां दाखयता जेजू लागीं उलोवचें पयली वाट जावन आसा आज तुमच्या काळजांत जेजू आयल्या उपरांत वगेत वचून जाग्यार बसून दिमिगाल हात जोडून जेजूक तुमी अर्गां दिवंक जाय कितें करूंक जाय अर्गां दिवंक यू मस्ट थँक जीजस अर्गां दिवंक जाय तुमचे खातीर आज तुमकां जेजू तुमच्या काळजांत आयिल्ले खातीर पाप्पा मामी खातीर पाद्रापां खातीर सिस्टरां खातीर चड तुमच्या मोगाच्या खातीर जेजूक पयले सुवातेर तुमी अर्गां दिवंक जाय जेजू म्हणूंक जाय जेजू हांव तुका अर्गां दितां काल म्हणजे जेजू हांव तुका अर्गां दिता म्हूण जेजू लागीं तुमी उलोवंक जाय दुसरें उलोवचें उडासुरा दुसरें जेजू लागीं तुमी मागोवंक जाय यू मस्ट प्रे टू जीजस जेजू लागीं उलोवचें म्हळ्यार जेजूक अर्गां दिवची आनी जेजू लागीं मागचें तुमकां ल्हान मागणें शिकयता सिंपल प्रेयर फॉर एवर एंड एवर उडास्टोरीस ओके की सिंपल आज तावन तुमी हें मागणें केदाळे म्हणोचें काम करतना उडतना बसतना पुरा सिंपल मागणें वन सेंटेन्स प्रेयर हें सांगून जेजूक लागीं तुमी आज उलोवंक जाय तें मागणें जावन आसा सुलाभ जीजस आय ट्रस्ट इन यू दिवान मातशी पिंतूर पळयल्यार थंयसर उतर आसा जेजू तुजेर हांव पातयेता खंयचें मागणें जेजू तुजेर हांव पातयेता जीजस आय ट्रस्ट इन यू जीजस आय ट्रस्ट इन यू तुमी दोन सांगची कळचे जेजू लागीं उलोवचें म्हळ्यार जेजूक अर्गां दिवची जेजू लागीं उलोवचें म्हळ्यार ताच्या लागीं मागचें आनी म्हणचें जीजस आय ट्रस्ट इन यू हांवें चार सांगितलें फर्स्ट वन खंयचें जालें पुरो ह्या कारणांतलें त्या कारणान मेंदा वचूंक वता नेने बरें केलां आयक वळखोवचें आयकोवचें सेवचें उलोवचें दोन भाग आसात अर्गां दिवची आनी मागणें करचें आनी ताच्या उपरांत आसा इम्पॉर्टंट वन जेजू सांगाता जियोवचें पाद्रापण व्हडलो सब सांगुलो आसा जेजू सांगाता जियोवचें आज तावन तुमी एक सुरे न्ही तुमचे सांगाता जेजू समकता तो कोण जेजू बरो गवळी देखून आज तावन भुरग्यानो तुमचें जिवीत तशेंच वडिलांचें जिवीत बदलूंक जाय कित्याक तुमचे थंय जेजू थंयसर आयला तो कसो आयला इज युअर फ्रेंड तुमचो खरो इश्ट जावन आयला तशें त्या इश्टा लागीं तुमी उलोवचें इश्टा लागीं समकोवचें इश्टा लागीं मागचें इश्टा लागीं सदांच बऱ्या रितीन जियोवचें देखून शब्द जावन आसा जियोवचें आज जियोवचें म्हळ्यार एक वाट आमकां जियोवंक हांव सांगता कशें म्हळ्यार आज कितल्या भक्तीपणान तुमी हांगासर येवन पयलो कुंभार काण घेतात तेच भक्ती पळोवन तुमकां 100 वर्सां वाचतात नकळीत ना पूण कितलीं वर्सां वाचतात कितले पटी हांगासर येवन तुमी कुंभार घेतात तो वळ पुर्यांती तें देवासपण दिसूंक जाय दुसऱ्याच दिसा हांवें जाल्लें पळयलां हांवें पिरगेचे नासतना आदले दिसा सोमारा पयलो कुंभार जाला दुसऱ्या दिसा भुरगे हात जोडून अशें येता कुंभार खाली दुसऱ्याच दिसा कित्याक पाप्पा तसो येता खंय उरलें जिवनचें देखून आज मात्र न्ही आज पाद्रापान सांगलां पाद्रा पळयता कॅमेरा आसा आनी पाद्रा जोर करतना अरी एक पटी मिसाच्या बलिदानान भाग घेतना जियोवचें म्हळ्यार जेजूक त्याच भक्तीपणान तुमी काण घेवचें फाल्यां तो तुमी बदलनात पूण त्याच भक्तीपणान तुमी काण घेवचें देखून 5 संगती सांगल्यो ताका वळखोवचें आयकोवचें सेवचें उलोवचें तें पुरो वयर बंद उलोवचें आनी जियोवचें फस्ट वळख जाय वळख नासतना आयकोंक जायना कोणा परके आमी आयकताय दिसता वयले आसता इन एड्रेस उलोवपा कोण खंयचो कितें कालें पुरे सरता तें जाल्यार आपण उलोवचें परक्या टायम उलयना देखून पयलें वळखोवचें ताच्या लागीं उलोवचें उलोवन जाल्यार आपण
सेवचें ताका वळखोवचें आयकोवचें उलोवचें सेवचें देखून पळय सडाव तूं फ्रेंडशीप जाल्या ओपान पास्ट घेयचें कॉफी डे घे जेवणाक घे जेवंक घे थोडें सेवंक घे सेवंक म्हणल्यार एक मिनींग आसा तें मिनींग न्ही आम तशें कशे संबंद वाडटात ताच्या उपरांत आमी ताचे सांगता जिवचें ता देखून आज तुमी पयले पटी कुंभार घेता आसतना 5 शब्द उडा आसतो हांवें चिंतून आसलो कितें व्हडले सांगले काल उडा सुटचें ना वळखोवचें जेजू काळजाक तुमी वळखतात ताका आयकतात ताच्या लागीं उलयतात ताका तुमी सेवतात आनी ताचे सांगता तुमी जियेतात इतलें सांगतना आज तुमी पयले पटी जेजू काळजान सेवतना तुमी 2 संगती उडास करूंक जाय भावार्थान भुरग्यांना तुमी आज जेजू घेवंक जाय भावार्थान कितल्या भावार्थान तुमी घेतात तितले चड जेजू तुमच्या जिवितांत अजापां करता आज तुमी सबाजन वेला कण्णूर येतात तुमी गेल्यात गे वेला कण्णूर मुस्तन येतात थंयसर जेजू दिश्टी पडटा सकाळमेंतलो जेजू त्या जेजूचे दीस घालतल्याक बरेंपण जाता हांव दिवान पडटा मस्त रिट्रीट येता आसतना थंयसर केदळा बोपूय सक्रामेंत थंयसर मुखार दवरतात कोण आराधन करतात बाबातान आराधन करतात तो वेळार सबार बदलावणे पळयल्ले आसात सबाच्या मोतीक समाधान मेळिल्लें आसा बरेंपण मेळिल्लें आसा पिडा गूण जाल्ली आसा टेन्शन उणें जाल्लें आसा त्या देखून मोगाच्या भुरग्यान जेजू बाबातान स्विकार केल्यार मिराकल्स विल हॅपन इन युअर लायफ व्हडली अजापान तुमच्या जिवितांत जातात तुमकां बरेंपण जाता तुमचें जिवीत बरें जाता त्या देखून आज भावार्थान जेजू घेया ताच्या उपरांत दुसऱ्यान तुमच्या कुटुंबांत जेजूक प्रमुख स्थान दिया तुम्ही मागणी शिकया देवाचें उतर वाचा आवय बापायक मान दिया बरें भुरगें जावन जियेया तो जेजू तुमच्या खास जावन आसा म्हणल्यार सगळ्यांक समजता एक घडी आमच्या दोळ्यांत आमच्या तस बऱ्या गवळ्याच्या पिंजूर आमच्या दोळ्या म्हाका हाडया तो बरो गवळी आमकां वळखता आमकां आयकता आमचे लागीं उलयता आमच्या काळजान तो येता आमचे सांगता सदांच जियेता तो सुजेजू ह्या आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत येता आसतना आमची भुरगीं सगळीं हांगासर आसलीं ताका वळखून दीत ताचो ताळो आयकून दीत ताच्या लागीं उलोवंक दीत ताका सेव दीत आनी तांचें जिवीत त्याच जेजू सांगता सदांच जीव दीत म्हणून हांगा आसली सगळीं वडिलां आमच्या भुरग्यां खातीर मागया अशें आतां सक्रामेंत घेतना भावार्थान तें घेवन दीत आनी हाच्या मुखार तांचें जिवीत बरें जावं दी म्हणून प्रत्येक रितीन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमच्या दिसपडत्या जिणेंत जीवन सोतो भावार्थ आता आमी उच्चारण सांगया एकाच देवा म्हणटा सर्वोदयार बापतो सर्वांनी प्रीतमितो निस्त्याना निस्त्या सर्वस्तुतो रचणार अनेका जेजू ख्रिस्तास म्हणटा देव एकलोच सर्व काळादी बापाचा जन्मला देवतान देव उजवाडाता उजवाड या देवतान उजवलो करदेव तो देवतान जन्मला ताका रसूंगना बापाच्या सिंहासो ताजेवरवी सर्व वस्तू केल्या आम्हा मनशा बसो आणि आमचे सुरुणे बसो सरकार तो देवलो आणि परमेश्वरावरवी आमकार बरेची उदारी आणि गोड घेतली आणि तो मनीस झालो आणि आमचे बसो कोण प्रत्येकाक ताका कुसार मरलो आणि गस्त मरण सुटले आणि ताका खेळलो आणि पवित्र पुस्तकाप्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन झालो सरकार सुटलो आणि बापाच्या उजव्या बसला जिव्याच्या मेल्ल्याची मनसुबी बरो वैभवान परतून येतलो आणि ताच्या राजोडके शेवट असताना आणि पवित्र म्हणता ईश्वराने जीवन धारतो बापा आणि पुता दिसला बापा आणि पुता बराबरी ताका समासर नमस्कार आणि महिमा पावो प्रवाद्यावर उलयलो हेच पवित्र कथोलिक आणि धर्मतावरवी म्हणता पत्याच्या भूषणागती एक भविष्यणार असा म्हणून म्हणता आणि मेल्यांच्या पुनर्जन्मपणात आणि रत्नाच्या जिविताक विश्वास रावता आमेन मगाळे भुरग्यान भाव भयणीनो बाबार्थान मगले जीव आमकां दिता देखून सर आमची मागणी तसावा गरजो ताच्या पांयां तळा समर्पिया बापा आमचे मागणे ऐक बापा आमचे मागणे ऐक मोगाला बापा पयस जावप सोलोनोची जबाबदारी आसच्या पापा साहेबान विस्पा याजक आणि धार्मिक आणि भावाताचे साक्षी जावं जिवो तूं तांकां कृपेन बोर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक
आमच्या राष्ट्रांच्या मुखेल्यांनी स्वंत फायदो पळी नासतना सोमेस्त वर्गाच्या लोकांची गरज मोतींत दवरून मुंच्या मोला सांबाळून अभिवृद्धी जावचे तसले फलदायक योजना रूपीत करूंक प्रेरित कर म्हणून मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा, संसार म्हणल्यार तुझ्या शेतांत वावरूंक क्रिस्ताच्या काळजासारखे याजाक आनी धर्मीक भाऊ बहीण आमच्या फिरगस कुटुंबांत उद्या नेऊन दीत म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. देण्याच्या दातारा क्रिस्त प्रसादाद्वारे पहिले भोवती जेजूक आमच्या काळजान घेवन कायती जाल्या. आमकां नेणट्या भुरग्यांक तुज्या शुभम आशिर्वादाने बर. आमकां मार्गदर्शन दिल्ल्या आमच्या आवय बापूय फेगस विगार आनी शिक्षकांक तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. कृपेचा सगोरा आम्ही क्रिस्तावांनी तुझे उतर ऐकून ते नियाळूंक आनी अंकरिसांनी एका काळजाची आनी एका मनाची जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. दयाला बाप्पा फिरगस बिगर सोय मिळून आमच्या फिरगसीत आठी धरिल्ल्या सर योजनाचे तुझे बेसांव घाल. या योजनाक आर्थिक तशेंच विविध रितीन साकार दिवच्या सर्वांक बरी भलायकी दी आनी तुझ्या दाराल बेसावनी बर. ही योजना विगीच पोताक पावूंक उदाड मनाच्या आनीक तूं फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. हे घडी बरो सर आमचे कसकी सभा मौनपणी येजूच्या पांयातळा आमी दवरया. ह्या दिसांनी दग सडल्या दगवणी जावन भुमी थंड जावं जाय पुरतो पावस आमकां येवचे खातीर आमी मागया. तुमी आमकां ताची दया दाखोवन धराळ पावस दिवन भुमी थंड करून दग उणी जावं आनी दिसपडतो वावर करतल्यांक ह्या दगी वरवीं वावर करूंक कश्ट आमच्या हर एकल्यांक तुमी राखून दी सांबाळून दी म्हूण आमी मागया. सर्गीचे बाप्पा आमी उसारलेली उसारणांतली सर आमची मागणी दयेन तूं मारून घे. तुजी कशी वय तर आमकां ती फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. तुझे अति वो पूर्णता उंडो गवासो वायदा कासो बाबा दिता तुका बदलून देणे की तुका सत्यासो चिरे बाबोय माका उंडो बदलून दिता कुशन वाय बदलून दिता अद्भुत जीवन आशीर्वादान मुझे सगळे जीवन उभी करून बापा करते बाबा
पोळ सुपळ करून म्हाका तुझे हाती ओपून दिता हुंडो गोवाचो वायदा ताचो बापा दिता तुका बदलून देणे दितू ग्रासत ग्रासो जिवीत भय म्हाका हुंडो बदलून दिताय अदली पयशे वय बदलून दिताय अद्भुत विवन आशीर्वादून म्हजे जाले जीवन उबी करून बापा करते पवन हुंडो गोवाचो वायदा ताचो बापा दिता तुका बदलून देणे दितू ग्रासत ग्रासो जिवीत भय म्हाका हुंडो गोवाचो वायदा ताचो बापा दिता तुका बदलून देणे दितू ग्रासत ग्रासो जिवीत भय म्हाका म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व दिवपाक मनतात असले जावं म्हणून मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेत आमच्या नक्या पैसेच्या अदमाक सर्वस्फोर मानून घे देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आमच्या गोळ्यान कृतीन आणि गुलाबायन सुचलेले कष्ट मरण आणि ताचे महिमेवंत पुनर जिवंतपण आम्ही आता संभ्रमता आणि तुका भक्तीन समर्पिता या बलिदानाच्या बळान आमच्या पदकाचे काही गुण कर आणि जेजू बराबर पदकाक आम्ही मेल्यावंक देखून ताच्या संगत जिवी जाल्ली मनशां कशी आम्ही तुका बरयलेले बलिदान जावं म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आम्ही तुका वाखाण पावो काय दोन्ही ती सो आणि आमच्या फैद्यासो कोणादी गुण्या उत्तम कळा तुझ्या महिमेची कीर्ती आणि वाखाणी वरत्या दाबाजान आम्ही करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बरी ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पत्ताचो लांब युग संपलो विबाटलो संसार नवो जालो आणि मनीस परत संपूर्ण पावलो देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संसार आणि सर्गींचे तळपार निरंतरी गायता तुझे मुखार Serves porto Sargani sonsar palmatuja Bali bama Sargi tukaja
बापा करोस तू पवित्र आणि सगळी तुझी रचना तुका वखणता कित्याक तुझी थांब जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन सर जीव आणि पवित्रपण उपजता उदेन ती तावन असतम ते पर्यंत तुका एक निर्मोळ बिटोणी करच्याक एकाच्या फर्जातून समयत आसाय देखून बापा कलतेपणी मागणी आम्ही करता तुका बेटोनच्या कमी हटल्यान ती दणी पवित्र आत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत जाऊच्या तू पवित्र करे तुझी आज्ञा पळून हो संस्कार मे स्मरण थांव तो परदीन जालो ते राती तणे गुंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या दिसांक दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची तेच परी जेवण जात असताना कालस घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या दिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात नंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कालसे नव्यान स्नेह कराराचे रगत पातकाचे मुक्षणे मनशाक तुमचे बसोत आणि समेस्त मनशा बसोत त्यावर रावतले हे म्हज्या उडासा करात बावडता सो गुठ प्रगटूया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समजता तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटा तुझ्या सोम्या जेजू आम्ही बापा आमचे सरुणे बसो तुझ्या पुतान सुचलेल्या कष्ट मरणाचो आणि तुझ्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणाचो आणि सर्गासनाचो भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हणून तुझी वाट पळयोन आसा देखून आमी उपकारी काळजांनी जिवीत आणि पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बरेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टिका जोडल्या तीच बरी आतां तुजी पयस सभा तुका भेटयता तुजे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आणि तुज्या आपुताचे कुडीन रक्तान पोसताय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान बरें आणि तुजो सगळे कोडे येतलो आमी जावंक निर्भीक तुका भेटलेले सासणीक दान तूं आमकां करूं जशें देवाच्या माय बाबा किंवा ओंकार मोरयेच्या ज्या भगवान धर्मदुतांच्या वैभवी रक्त साक्षांच्या समेस्त तुज्या भक्तांक सांगतात तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांच्या विनवण्याचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास करता बापा जे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आणि तारण फावो कर म्हूण आमी मागता जे साकराल्यो आमच्या भगवान बापाच्या पित्र पावल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्या आणि मणयारां बराबर पुतान तुका जोडून घेतल्या सगळे परचे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बाबार्थांत आणि प्रितीमोगांत तीर तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुझे थंय एकठांय कर आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आणि तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मैपसान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगोवन ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सर्वोद्विदारे बापा सर्वंदरणी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या जुरुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थना हांवें म्हणटा आसतना थोड्याच वेळान ह्या भुरग्यांचेर पयले फावटी जेजू काळजान येता आसतना आज खरो उजवाड पवित्र स्नानान दिल्लो तो उजवाड तांकां आज परतून पस्काच्या वतीतान तो उजवाड हातांत आसा. तांकां उजवाडाची भुरगीं जयशें करूं तसो तांकां आदार दिवंदी कृपा दिवंदी बेसांव दिवंदी म्हणून आमी मागणी म्हणटा आसतना तांचे खातीर मागया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो तो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे अस्कऱ्यांक शिताव तशें आमची मदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत समस्त काही आमकां दी सगळींचे भाग आनी आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान रात्रेक दर्याक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय सराकांतले वाटाय कित्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पयसुकेच्या भोवताचेर दिश्टी घाल विशय प्रमाणे तिका शांती दी आनी पटान सांबाळ तुमची येताय राजवाड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. म्हाका सोबत जावन एकामेका शांती दिया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सर सुभागी. पण जेवण म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू तू ये काळसा तू ये
जेजू तू ये काळजा तू ये बिडार करून तू ये तुझे समोर आयला तुका राखून रावला लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये आज पहिले पटी तुवें म्हज्या काळजांत बिडार केलाय सोम्या जेजू तुका अर्घ दिता जेजू हो दीस आनी ही घडी तुवें म्हाका फावो केल्ल्याक हांव तुका अर्घ दिता म्हज्या आवय बापाय पोदन मदन दोतोन शिकयल्या शिक्षकांक याजाक आनी कुटुंबाच्या सर्व सांगाता जेजू सदांच राव म्हज्या हर एका मेटांनी तुंच म्हजो सांगात जा आज तुका पयले पटी म्हज्या काळजान घेता आसतना म्हाका भोगुल्लो हो संतोश सदांच म्हजे थंय आसून दी ह्या संतोशांत वांटेली जावं हांगासर हजर जाल्ल्या सोमेस्तांक तूं राख आनी सांबाळ जेजू हांव वाडून येता आसतना तुज्या आदर्शा प्रमाणे जियोंक म्हाका कुटपा दी जेजू हांव शिगून वाडूंक तुज्या वाटेन चलोवंक तुजो मोग करूंक आनी म्हजो बाबत जोडूंक तुजी मांस आनी रगत म्हाका बोल आनी गटाय दिवंक जेजू राव सदांच म्हजे थंय अर्गां तुका जेजू उगलाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू आतां आनी सदांच सर्वता आमेन प्रार्थुया कनवळ्या बापा आमच्या जण एकल्याच्या नांवान जेजून आमकां आपयलें देखून ह्या मिसार आमच्या बऱ्या गोवळ्या स्वताळो आयकोंक आमकां मेळ्ळें ताच्या रक्तान आमची पातकां धुवन गेलीं आनी पातकाक मेल्ली आमी प्रामाणीकपणान जिवचे खातीर आपल्या मांसा रक्तान ताणें आमकां बसली ह्या देण्या पासून आमी तुका दिन वाजता
आणि घरा वचून त्याच्या तळ्या खान दिव आणि प्रमाणिकपणान जियोंक आमची दिनवासनी दाखोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे असो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशीर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गुण करा. कोणता बेंतिनीचेर आशीर्वाद. मोगाळे भुरग्यां आनी भाव भयणीनो, आज तुमची आवय बापाय कोण तांणी बेंतीन घालतात आनी घालतात कित्याक मागण्यांत सांगात दिवंक आनी मागणे येदोळ शिकयला आनी ते मुंदर मरूंक आसा. हे मिसांव ती कोण तांणी बेंतीन घालच्या मळपात आपण ती जबाबदारी पळता म्हणलें हांगासर परगट तरान दाखयता. आतां आमी ह्या कोणता बेंतिनीचेर आशीर्वाद घालता. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, कोण तांणी बेंतीन आमकां तुवें भोव केल्या ह्या कोणता मळपात तेर्स करूंक आनी बेंतीन घाल मरी येसो सांगात जोडूंक तुजो आदार आमकां लाभय. प्रत्येक जावन ह्या भुरग्यांक पयले फावटी तांणी कोण तांणी बेंतीन तांच्या गळ्यान तांणी घालता आसतना हर एक दीस तेर्सान तुजो सांगात जोडूंक मरये सांगाता सदांच तुका वळखोंक आनी हर एक दीस कुटुंबाचो तेर्स म्हणो मागणे म्हणून मिसाचे बलिदान हर एका रितीन तांणी एका मनाच्या एका काळजाची जावन आवय बापूय सांगले उतर ऐकून तांकां जायशें करपा दी. आनी हे कोण तूं आनी बेंतीन आमी पवित्र करता आसतना हे गळ्यांत घालच्या भुरग्यांक आनी आवय बापायक तुज्या खऱ्या मार्गदर्शनांत सांबाळ आनी तांकां बरी भलायकी मती समाधान बरो फुडार सर वायटा विघ्नांतले कश्टांतले निवार म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. भुरगे आनी आवय बापायनी मुखार येवची.
ಜಿಲ್ಲೆದ ಐತರಚೆ ದಾನ 8,400 रुपये दिवसुती बापर बेन सलोन वेल्ल्या पहिल्या कामगाराच्या भुरग्यांक आवय बापायक देव बरें करूं तरबेज केल्ल्या टिचर बसिल्ला पिंटोगी देव बरें करूं येवच्या इतरा दिवसुती सलोन वरोंक सांजुजे मुंजे वाडो आदल्या हप्त्यांत भुरग्यांक शिबिराक कुमक करूंक आयिल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा शिबीर करूंक आयिल्ल्या सर सिस्टरांक सिस्टर निशा जुडीत आनी सिस्टर सिल्विया हांकां देव बरें करूं म्हणटाना सर शिक्षक शिक्षकिनी कुमक केल्या तशेंच श्री संघटनेच्या संध्यांनी आमकां कुमक केल्या संघाचा उपाध्यक्ष कार्यदर्शी सर गुरकार प्रतिनिधी तांकां आमी सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा भुरग्यांक वेळार धाडिल्ल्या आवय बापायक बागेंतल्या भुरग्यांक देव बरें करूं आमकां जुबले उगार पाद्र्या बसा फादर सिल्वेस्टर मिरांदा तांणी दयाकन मुखार येजय सांगात तांचे भाव आसात हे चिकमंगळूर देशी वावर करतात आनी जमशेदपुरांत काम करता रिचर्ड मिरांदा आनी दोगांनी मुखार येवंक विनंती करता ते ल्हान काणीक मान स्विकार करूंक विनंती करता बंगारोत्सव आचरण करच्या बाब सिल्वेस्टर मिरांदा हांकां सर बिरेगजगारा तर्फेन अभिनंदन पाठोवच्याक ह्या वक्ता तांची मोठवी वळख तुमकां आसा पूण हांव परत्यान उडासा काडटां बाळोक जेजू वाडो मुडायकोडी वाड्यांतल्या देवादीन अँटनी मिरांदा आनी देवादीन आलिस मिरांदा हांच्या 7 जाणां भुरग्यां पैकी तिसरो जावन आसा हांचे जनान 1947 डिसेंबर 31 तारखेर जालें प्रथम प्राथमीक शिकप आमच्या सिगरी इस्कॉलांत जालें उपरांत सा फिलोमिना हायस्कूल मैसूर दिवापोण्या पाळो दिवन 8व्या क्लासीत हांव तवळच्या मैसूर देशीक ते भरती जालें सेमिनरीचें शिकप मायनर सेमिनरीन मैसूर उपरांत सा पेद्रूची सेमिनरी बेंगळूर हांगासर जालें 1976 मेच्या 25 तारखेर जोगपाल्स शिवमोगा हांगासर येजकी दिक्षा तांकां लाभली मैसूर देशीज विभजन जाल्ल्या वेळार तांकां चिकमंगळूर देशीक नेमक केलें 1976 तावन 2022 पर्यंत चिकमंगळूर देशीच्या विविध पिरगज आनी निस्वार्थी सेवा तांणी दिल्या प्रस्तुत निवृत्त जावन शांती निलया निवृत्त ह्या जाग्याच्या घरा तांची वस्ती जावन आसा तांच्या मुखल्या जिविताक सर बरें मागता आनी भोव सादे आनी मोगाळ मैपासी उलोवणें तांचें तांकां आमी हांगासर हांगा आयिल्ल्या वेळार तांचे ती भोगणां आमी उलयलीं आसा मस्त सेवा तांणी केल्या तांच्या बरीणी पयलींचे कश्ट तांणी थोडे फावटी सांगले आसा ते कश्ट जायते फावटी पिवंक उदक नासलें आनी थंयसर नितळ उदक म्हळ्यार पूण देवान राखलां सांबाळलां तांकां तांचे मिसावांत बरो फळ आनी अख्रेक आज निवृत्त जिवनांत तांकां जाय अशी बरी भलायकी मतीक समाधान सौकसाय आनी ह्या उतर प्रयेर स्वामी तांकां बेसांवांनी बरोवन दी म्हणून मागता आसतना तांकां सगळ्या फिरगज कुटुंबा तर्फेन उल्हास पटयता आनी सांगात तांचे भाव आसात आमचे मदेगांव सांगता बाब सिल्वेस्टर मिरांदाचे भाऊ बाब रिचर्ड मिरांदा हांकां खालच्या दिसा ह्या जागी दिक्षा लाभून 45 वर्सां जालीं आनी 5 वर्सांनी 50 जातात जमशेदपुरा देशीचे सबार वर्सां इस्कॉलांत तांणी वावर केला मात्र न्ही सबार भुरग्यांक बऱ्या फुडाराक पावयलेली कीर्त तांची जावन आसा प्रस्तुत विगार जावन पिरगजीन सेवा दिवन ते आसात सदे बोळे मैपासी मोगाळ बाब रिचर्ड आनी बाब सिल्वेस्टर तुमकां आमी अभिनंदन पटयत आसतना सगळे पिरगज कोटाम संतोशान तुमकां उल्हासिता अभिनंदन पटयता आनी तुमच्या मुखल्या मिसावान बरें मागता आतां ते प्रस्तुत विगार जावन जमशेदपूर पिरगजींत सेवा दिवन आसा तांकां आमी बरें मागता आमच्या पिरगज गवळीक परिशदेचे कार्यदर्शी संयोजक आनी उपाध्यक्ष मुखार येवचे आनी तांकां मान दिवच्या ह्या कार्यांत कुमक करूंक विनंती करता
कालच्या दिसा फादर अरुण डिसोजा डोमिनिक इस्कालोचो प्रिन्सिपल आनी सुपिरियर आमच्या मोगाचो 17 वर्सां एज की दिक्षा मेळोवन तांकां जातात तांकांय आमी उल्हासिता आनी दयाकर मुखार येवची फादर प्रशांत आनी मुखार येवची आज भोव अपुर्बेन देवाचें उतर आमकां मोण दिलां भुरग्यांक भोव अपुर्बेन अर्थभरीत प्रसंग दिला बाब रिचर्ड डिसोजा आमच्या पिरगेजीचो कुरियालवाड्याचो आनी वीणा आनी विन्सेंटाचो भाऊ विणाचो देर दिसता न्ही भाऊ हे तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा भोव भारी सुटसुटीत थंय दलंतापेट्ट पिरगेजींत थंय पयलीं हांव विटला आसतना थंय दलंतापेट्ट विरगत जावनात थंय लोक सांगता भोव अपुर्बायचो पाद्र्या बायला भारी गणगणीत आनी बरें उतरां आनी बारी मोगाळ देखून म्हाकाय संतोश जाता कित्याक ह्या पिरगेजीचो न्ही आमच्या दिवसीचो देखून बाब रिचर्ड तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मिसावांत बरें मागता बाब प्रशांत आसात तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा आज साबेटोणी केल्या बाब अरुण प्रशांत आनी बाब सिल्वेस्टर आनी रिचर्ड तांकांय सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा आनी बरें मागता पयलो कुंगार घेतलीं भुरगीं आसा भुरग्यांनो तुमी आज सेकेंड दिवंक ना आज कितें करूंक तुमी बेसांव मागचें कोणीय तुमकां सेकेंड दिल्यार काणी नाकात बेसांव आज जोडा तुमी सेकेंड नाका काल जायचे तुमकां बेसांव जायचे जेजू तुमचे फावटी पयले फावटी काळ जाता आयला संतोष तुमकां भोगला आनी एकल्याच्या तोंडार बरो आसो आसात जेजू आयला सो संतोष मुखार सून वरीचे देखून तुमी हर एकल्या लागीं आज जावन बेसांव मागचे आनी एक तुमकां एक जगवणी दिता सत्राय कितें म्हळ्यार मागणें करिनासतना जेजू लागीं उलयनासतना तुमी न्हिदूंक ना देखून न्हिदच्या पयलें बरें करून तेरसांत भाग घेया कितले लेट जाल्यार व्हडणी कितले वेगी जाल्यार व्हडणी मागण्यांत भाग घेवन जेजूचो सांगात जोडून जेजूचें भुरगें जावंक प्रयत्न करा देखून तुमकां सर्वांक अभिनंदन पळयता वापुरबेन गायन केलां गायन मंडळी आनी वजंत्र प्ले केलां जिश्टन पेंटो आनी सर आलतार भुरग्यांक आनी सर्वांक आनी जायत्या भाव भयणींनी आमकां विविध रितीन हांगासर कुमक केल्या तांचो सर्वांचो उपकार बावडता आनी बापुरबेन हांगासर सगळी मंडावळ केल्या सर्वांक सर टिचरांची कोऑर्डिनेटर आसा आमची रुबी टिचर आनी सर टिचरां आनी बदलेक दोतोन शिकोवंक आपयल्या वेळार बऱ्या मनान थंयसर तांणी शिकयल्या सर शिक्षकींक आनी सर्वांक कोणाक बाकी दवरिनासतना सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सोम्याची मिशनार आशिर्वादां तांचेर सर्वांचेर आमी मागता उबे रावया निमाणें गीत मेळ्ळें तुका
मोगाळ पुता सोबे आमकार मोरी आशीर्वादी आमकां बगेन पुसूचे गुरुवेन नेरमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मान बापाचे पुताचे पवित्र आत्मेचे नवी आम सर्वेस परदेवाकास दिन वाचून गावया दिसायचो गोवरतो संतोषान गावया महत् कार्यां केल्यान सर्वेस्परान विचित्रां केल्यान ताच्या उजव्या